सोमारा रामनाथ कृष्णापै रायकर कृषी विद्यालयामार्फत GCCI सभागरात आयोजित केल्या पहिल्या कम्युनिटी महाविद्यालयाचे उद्घाटन मुखेलमंत्र्याच्या हस्तुकी झाले. ह्या वेळार गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू सतीश शेटये, रान खात्याचे मंत्री राजेंद्र आर्लेकर, महाविद्यालयाचे संचालक मांगिरीश पै रायकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. उत्तम दर्जाचे पीक रुजोवपाची क्षमता गोंयच्या भुंयेंत आसा ही क्षमता जाणून घेवपाक कृषी क्षेत्रांत आवश्यक ज्ञानाची आनी कौशल्याची भर जाय. सुशिक्षीत तरणाटे जर कृषी मळार वळे जाल्यार हें क्षेत्र बऱ्या रितीन फुडें सरपाक शकता अशें मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलां. आरडॅक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली. थंय कांय पॉली हाऊसीस जे सरकारान स्किमी दिल्यात त्यो पळोवपाचो योग आयलो. योग आयलो म्हणजे हांवें मुद्दाम म्हटलें म्हाका पळोवंक जाय म्हणून. हांव पयलें नांव विसरलो, नायक गांवकार म्हणून अजय, तो इंजिनियर, इज अ डिग्री इंजिनियर. ताणें ऑर्किडचो बरो पॉली हाऊस केला आनी एकटो नायक गांवकार आनी वेळी म्हणून ताचोय जर्बेराचो प्लांट हें आसा. खूब जाणांनी प्रयत्न केला आनी बहुतेक जाण ही आयची तरुण मंडळी आसा, सुशिक्षित मंडळी आसा. स्वता ताची बायल अशी वावुरतात आणि त्यामुळे कृषी क्षेत्रात एक उंच पावड्याचेर व्हरपाचो प्रयत्न हांवें ताच्या नंतर हांवें सांगे सांग्यारूय हो प्रयत्न